having the carnival in Ponda on the 16th of February 2026. So we would like to invite people to participate, since it is made this event we are having for the people. Okay, so we want people to participate, to come forward in contributing whichever kind, maybe in participation, maybe in kind, cash, whatever kind invitation. So we want you to come forward. Like if you are supporting us, please come forward, support it in a big way, so that last year what we have done, we could go a little step further. Okay, so please come out and yes, accept our invitation in all the ways, in participation and also in contribution last year. And we are having also small group dances and all in between. So that is why we are also expecting the local crowd, the local people over here to participate, schools, colleges and all. It's a request, please bring your students forward, so that they can take part, and whatever talents and all they have, they can show. This is a platform where they could use, so make use of this platform, because we are not getting government grants, but whatever we have as people, if we can use that and go forward, maybe tomorrow the government only may think about, okay, you all are struggling, we are here to help you. So probably we can do it as people. So that's why it's Ponda People's Carnival. So we people are asking the people to come forward. तालुका इज नोन एज द अंत्रुज महाल, आणि अंत्रुज महाल हो कलाकारांचो म्हणून एक हें आसा. सगळे कलाकार हांगा आसता, शिगम्याचे म्हण, नाट्य कलाकार म्हण, सगळे कलाकार जे आसा ते आमच्या फोंड्या महालान भरल्या. आनी अशें आसतना कार्निवल सारको एक जो आमचो मेन हें आसता तो कित्याक जायना, म्हाका प्रश्न आसा. हांव मागता बाब नितीन ढवळीकर जे पालकमंत्री आमचे आसा, तांचे कडेन मागता की ताणें आमकां सहकार्य करचें आनी फोंड्या खातीर हो कार्निवल परत सुरवात करचो. जशें आतुरतेने वाट पळयता आमचे क्रिस्तांव भाव पळयता, तशें आमचे हिंदू भावूय वाट पळयता. आमी सगळे मेळून हो कार्निवल करता. आमी पोरुचांनी सुरवात केल्या आनी सुरवात अशीच उरतली अशी म्हजी इच्छा आसा आनी आशाय आसा. हांव लोकां कडेन मागता, आमच्या फोंडेकारां कडेन, कंप्लीट फोंडा तालुका कडेन, की सगळ्यांनी हातूंत सहभाग घेवचो, सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचो आनी एक आमकां यश दिवचें. आमी करता तें जोडपाक करिना, लोकांच्या मनोरंजन करता. मिनिस्टर ढवळीकारा कडेन तुमी मागला न्ही, सो आतां तुमी ताजे कडेन वतले? यस, वील गो. फुडें प्रयत्न करपाक जाय. फोंडेकारांक आर्थीक मदतीचें आव्हान करता. आव्हानूय करतात, सगळ्यांनी आमकां आर्थीक मदत करची, कारण हो फ्लोट जो जातलो हो तुमच्या खातीर आमी करता आनी तुमी आमकां योगदान दिवचें, ही आमची मागणी आसा. ते कडेन पळोवन आमी 3 फ्लोट हाडले, आउटस्टँडींग फ्लोट, जस्ट लायक ऑल गोवा फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज जिखताले ट्रेडिशनल कॅटेगरी. तितून आमी 3 दवरताले आनी उरलेले लोक 3 फ्लोट्स गोंयच्या नांवास्तीक फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज मेळटा. ही ज्या गोंयान ज्या सेंटरांनी ज्या कार्निवलाक फ्लोटान मोठे फ्लोट येता, तितून आमी 3 फोंड्या हाडटले. ओके. हांव आगोस्तीन फेर्नांदीस. फोंड्यान एक आमी कमिटी घडल्या कार्निवलाक लागून आनी तेजें नांव दिवलां आमी फोंडा पिपल्स कार्निवल कमिटी. आतां आमी पयले सुवातेर ट्युरिजम मिनिस्टर मिस्टर रोहन भोंवडे आमी एप्रोच जाले 15 दीस पयले, आनी ताका आमचें स्पॉन्सर लेटर दिलें. आमकां कार्निवलाक कितें जाय गरजेचें हें आमी ताका दिलें. आज पासून आमकां रिस्पॉन्स कांय ना गव्हर्मेंटा तर्फे. आमकां कितें फंड दिता फोंड्या कार्निवल करपाक पण ना, तें आमकां कळना. त्या उपरांत आमी लोकां मदीं गेले. लोकांनी सांगलें गव्हर्मेंट दिना, आमी तर तुमच्या कडल्यान आसा, आमी तुमकां कितें तरी पयशे दिता, तुमी आमच्या पयशांनी कितें तरी करा फोंड्यान. तेन्ना आमी फोंड्या फेब्रुवारीचे 16 तारखेर हो कार्निवल डिक्लेअर केलो. फोंड्या तिस्कारसान बस स्टँडार सोंपोवपाचो. आनी त्याच वेळार आमी हे जे ऑल गोवा फ्लोट्स आसा तांकां कॉन्टेक्ट जाले, आनी ह्या कॉन्टेक्टांनी आमकां लोकांनी हे जे ऑल गोवा मेजर फ्लोट्स आसा तितूंतले एक 4 तरी फ्लोट्स आमी फोंड्या हाडून दाखयलेले फोंडेकारांक. इतलेंच न्ही, फोंडेकारांनी आमकां तेंय सांगलें की पयशांची मदत आमचे कडेन कितें घडटा तें आमी तुमकां दितले, आनी हो असोच पळोवन जो कार्निवल विदावट गव्हर्मेंट ग्रांट्स केला तसो तुमी तो करचो, आनी हो फुडेंचो कार्निवल तुमी सांबाळचो. बट तुमी गव्हर्मेंटाक केन्ना लेटर केल्लें? तो 16 तारखेर केला ह्या म्हयन्याची. कोणाक केलें? रोहन भोंवडेकर. ताणें कितें सांगलें? तेणे घेवन तेगेले सेक्रेटरीन तें घेवन दवरला लेटर. आयज पासून तेजो आमकां कांयच रिप्लाय ना. रिप्लाय ना.
ओके आनी मागीर सीएमाक बी मेळ्ळे तुमी ना सीएमाक मेळोना पळय आनी कन्सर्न हांगा मिनिस्टर आसा सुदीन ढवळीकर आसा आनी ना ना ताकाय मेळोना सो आतां तुमी हें करता म्हणटकीर तुमी कन्सर्न हांगाचे लोकल मिनिस्टरांक मेळटले बी ना आतां आनी फूल टायम उरला आतां 13 दीस उरले कार्निवालाक 13 दिसांक आमी कितें केलां लोकांक मेळ्ळ्या आनी हे जे आमकां पोरूं पळय सपोर्ट केला त्याच लोकांक आमी मेळ्ळ्या चडांत चड आनी तेजे भायरूय मेळ्ळे एक 10-15 जाणां आनी तेणी सांगलां तुमी कार्निवाल करा आमी तुमच्या फुडल्यान आसा तुमी तितल्या तुमच्या हातून करतले पळय